थंयच रावन पयलीं नाका म्हणून व्हडलें आंदोलन, म्हणजे आमकां ना रस्तो सकयल्यानूच जायो, वयल्यान गेल्लो नाका, व्हडलें आंदोलन आनी आमदारांक घेवप आनी प्रेशर घालप आनी रस्तो सकयल्यान करूंक लावप। आनी आतां तूं सांगता एक्सिडंट जाता म्हणून, आनी म्हणजे परत रस्तो वयल्यान बांद, दुसरो आमदार येयलो किंवा दुसरो थंय सरपंच येयलो काय बदलपाचें आमी? वाडिल्ले नाका साणिल्ले जाय अशी गत धारगळ 2 खांब वाठारांतल्या लोकांची जाल्या। NH 66 महामार्गाचें काम सुरू केल्लें तेन्ना सरकारान 2 खांब हांगा फ्लायओव्हर बांदपाचो प्रस्ताव मुखार केल्लो, मात लोकांनी हेर संबंधीत प्रशासना वांगडा मेळून ताचो विरोध केल्लो, जेणे करून सरकाराक आपलो येवजिल्लो प्लॅन बदलचो पडिल्लो। मात उपरांत ह्या जंक्शनाचेर जायते अपघात जावंक लागले, ट्रॅफिकूय बरेच वाडपाक लागलें, तशेंच चलत येवपी वचपी लोकांक आनी गाडयांकूय बरेच त्रास जावंक लागले। हे लक्षांत घेताच पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार आणि केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांचे कडेन अंडरपास बांदपाची मागणी केल्ली। ही मागणी केन्ना पुराय जातली आनी हे अंडरपासाचे काम खंय पावला असो प्रश्न आमदार जीत आरोलकर हांणी अधिवेशनांत केलो। NH 66 महामार्ग सुरू केल्ल्याच्यान आतां मेरेन एकूण 26 अपघातांची नोंद हांगा जाल्या, तातूंतले 3 अपघात हे भयंकर आशिल्ले आनी हाका लागून ह्या अंडरपासाचे काम बेगीन जावचें म्हण आमदारान मुखेलमंत्र्यांकडेन मागला। मात आमी प्रस्ताव पयलींच मांडिल्लो तेन्ना लोकांनीच ताचो विरोध केलो। आमच्या दुकानांक गिरायक जावपाना, आमचो धंदो चलपाना अश्यो कागाळ लोकांनी केल्ल्यो आनी परत आतां लोक अंडरपास मागता। हातूंत सरकाराचें नुकसाण जावन सुमार 46 कोटीचे चड खर्च करचे पडटले अशें म्हणत मुखेलमंत्री संतापले। मात आमी हे अंडरपासाचे काम रोखडेच करतले, लोकांनी मातशी कळ धरची अशें सीएमान सांगलें। मात कोणे हो प्रस्ताव मुखार व्हरपाक ना म्हणिल्लें तें तांणी स्पश्ट केलें ना। ह्याच संबंधान उलयतना आमदार प्रवीण आर्लेकरूय आदल्या आमदारांचेर बोट दाखयता, मात स्पश्ट अशें कांयच उलयलें ना। रिगार्डिंग 2 खांब धारगळ बाय अंडरपास, स्पीकर सर, गेल्या जेन्ना रोड स्टार्ट जालो फंक्शनींग, टोटल जेन्ना फाटल्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांनी RTI मागली तेन्ना थंयसर 26 एक्सिडंट्स रेजिस्टर्ड जाल्ले आहात, 3 फॅटल त्या स्ट्रेचाक। स्पीकर सर, म्हाजो पयलो प्रश्न आहा, हांगा आन्सर म्हाका उत्तर दिला, प्रपोजल ऑफ कन्स्ट्रक्शन ऑफ एलिवेटेड कॉरिडोर हे तेंच्यांनी प्रोसेस स्टार्ट केल्लो, म्हाका तेजो करंट स्टेटस आनी टायमलायन फॉर कंप्लिशन ऑफ द अंडरपास। आनी जो प्रश्न विचारला तो नॅशनल हायवे 17, ओके, म्हणजे न्यू NH 66 पत्रादेवी टू करसवाडा हो स्पीकर सर रस्तो कंप्लीट जाला। जाता कितें, बरेचशे आमदार लोकांच्या प्रेशरान येवन PWD आनी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीक इतले प्रेशरायज करता की तांकां एक्चुअल आसलेलो प्लॅन बदलूंक लायतात। खरें म्हणजे हांवें म्हाज्या नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आनी PWDक तेंच विचारलें, खूब जाणांनी खूब कडेन, आनी कारण कितें स्पीकर सर, ना रस्तो जर वयल्यान गेलो जाल्यार सकयल्यान म्हाका गिरायक जावचें ना, आमची दुकानां सगळीं बंद जातलीं, ओके, हे रिजन, म्हणजे आमकां गिरायक जावचें ना। आनी सगळो रस्तो जाल्या उपरांत स्पीकर सर हांगा आतां लक्षांत आयलां की तो क्रॉस करतले आसत 2 खांब्या कडल्यान, हांवूय तेवटेंतल्यान वयता आसतना पळयता, इट इज अ रिस्की, म्हणजे तेवटेंतल्यान क्रॉस करूंक, कारण 2 खांब्या वयल्यान म्हणजे तुजे पार्शे पत्रादेवीच्या तेवटेच्यान येवपी लोक हे 2 खांब्या कडल्यान टर्न करून तांकां हायवे क्रॉस करून हेवटेन येवपाक जाय, आनी अक्षरशः हायवे वयली गाडी ही रावूच शकना, कारण ती स्पिडीत आसता। आनी ताकाच लागून तर तेन्ना थंयसर फ्लायओव्हर जो आसा पळय न्ही, हो तेन्ना आमी प्रपोज केल्लो, आनी तो फ्लायओव्हर जर जाल्लो जाल्यार आज हो प्रश्न येवचो नाशिल्लो। आनी तो उलटे म्हाका विचारता, म्हणजे PWDक विचारता, होम डिपार्टमेंटाक विचारलें जाल्यार गोश्ट वेगळी, कितले एक्सिडंट जाल्ले तुका खबर आहा काय म्हणून, म्हाज्या PWDक खबर ना, होम डिपार्टमेंटाक खबर आहा। आनी वयल्यान स्पीकर सर थंयच रावन पयलीं नाका म्हणून व्हडलें आंदोलन, म्हणजे आमकां ना रस्तो सकयल्यानूच जायो, वयल्यान गेल्लो नाका, व्हडलें आंदोलन आनी आमदारांक घेवप आनी प्रेशर घालप आनी रस्तो सकयल्यान करूंक लावप। आमी जेन्ना प्रपोज केल्लो प्लॅन बदललो आनी रस्तो सकयल्यान केलो, आनी आतां तूं सांगता एक्सिडंट जाता म्हणून, आनी म्हणजे परत रस्तो वयल्यान बांद, म्हणजे प्रत्येक फावटी दुसरो आमदार येयलो किंवा दुसरो थंय सरपंच येयलो काय बदलपाचें आमी? स्पीकर सर, हे हांव एक फावटी, म्हणजे हांवें आतां मुद्दामून म्हटलां की हेन्स फोर्थ नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आसूं, गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, आमदार येतले वतले, पण आमी तो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो क्रिएट करता पळय आसात, वीच इज अ लॉंग रन फॉर द 50 years 100 years, आनी फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल,
म्हणून तर स्पीकर सर म्हणजे जे इंजिनियर्स जे आसा पळय न्ही किंवा जो प्लॅनिंग आसा हातूंत थोडेशे म्हाका दिसता लोकप्रतिनिधींनी तेजो फुडाराचो विचार करपाची गरज आसा आनी हे विचार करूंक ना म्हणून आज भोगचें पडटा स्पेशली एट दीस पॉयंट म्हणजे तेन्ना कोण कन्सर्न आशिल्लो पळय न्ही तेन्ना तेणी वाट लायल्या पळय न्ही त्या खातीर तो रस्तो सकयल्यान जालो त्या खातीर स्पीकर सर म्हणजे ह्या विशयाचेर सांगता आसतना आतां आमी प्रपोज केला थोडीशी कळ जरा म्हणून सांग आमी करता आतां फॉर द सेफ्टी ऑफ द पीपल त्या खातीर आमी करता तें कळपाक जाय तुका तूं लोकप्रतिनिधी आसा स्टेटस विचारला खंय मेरेन पावला ते स्पीकर सर आमी कन्सल्टंट अपॉयंट केला आनी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्या उपरांत तेजो आतां एडिशनल कॉस्ट कितलो जाता तोय ताका कळपाक जाय 46 crores ऑफ रुपीज आमकां एडिशनल मोडचे पडटा श्री निलेश काब्राल स्पीकर सर विचार तू बसलो म्हाका दिसले ना ते उलयतालो म्हणून बसला म्हाका दिसलें तूं म्हाजो एक प्रश्न सारको उत्तर मेळना म्हाका विचार तुजो स्पीकर सर म्हाका बरोबर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे सांगला ते खरेंच बरोबर आहा कित्याक हांवूय जाणा त्या टायमाचेर जेन्ना पावर हांव नासलो हांव हेका नासलो काही लोकांनी सायनी दिल्ले आनी ह्यो अंडरपास कॅन्सल करपाचो 50 crores तो एस्टिमेटेड कॉस्ट तेन्ना आसलो तो कॅन्सल करपाक लागलो फोर्सफुली त्या टायमाचेर कंप्लीट प्लॅनान आसलेलो तो कॅन्सल करपाक लागलो हे मान्य आहा स्पीकर सर ते आतां तेंच्यांनी केला हे आतां तुमीच सांगल्यात कितलो त्रास प्रश्न विचार ते स्पीकर त्याच्या प्रश्नाचे उत्तर तो डिपार्टमेंटा चेअरमॅन आसलो तेजो मंत्री आसलो तो स्पीकर सर दुसरो प्रश्न म्हाजो जेन्ना आमी मांद्र्याचो त्याच रोडांतल्यान आमी क्रॉस करतात आमची घराय थंयच आनी 2 स्कुलां लागतात लोकशिक्षण लागतात मांगरीश विद्यालय आतां कितें जालां हांगासर कॅटल पास एक केला आमच्या धारेश्वर देवळा कडेन वयता थंय इशू इतलोच आहा की आतां बसीस जे स्कुलाचे आहात ते बसीस ते कॅटल पासांतल्यान वचनात तांकां रेडकर हॉस्पिटलांत थंयसर वचून टर्न मारचें पडटा नाल्यार आयदर ते बिनानी कडल्यान टर्न मारचें पडटा आतां हे जर सर्वीस रोड जो आहा तो यूज करतले जाल्यार सर्वीस रोडार सगळे गाडयो उबे करतात आनी ताका लागून गाडयो वचपाक मुवमेंटाक त्रास जाता आनी तो सर्वीस रोड सारको ना सो हेचेर कितें तुमी एक्शन घेतले काय म्हणजे सर्वीस रोडाचेर आनी पार्किंग स्पीकर सर पयल्यान पयलीं म्हणजे तेंच्यांनी आमचे मानाधीक मंत्री बाब नितीन गडकरी हांकां धन्यवाद म्हणपाक जाय खरें अशा पद्दतीचे परत चेंजीस कोण कन्सिडर करिना बट बाय मॉर्थ मिनिस्ट्री ऑफ द नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी हांच्यांनी तो प्रपोजल कन्सिडर्ड केलो ताका परत 46 crores ऑफ रुपीज सँक्शन केले ताजो DPR रेडी जालो कन्सल्टंट ऑलरेडी आनी तें काम केन्ना तर आमी घेतलें म्हाका कन्सर्न आहा म्हणून सांगलें हांवें कारण कशें आसा थंयसरल्यान स्कुला आतां तुवें सांगला तो सायडीचो रस्तो जो आहा पळय न्ही तो रोड जो आहा तेच्या अंदर गाडयो दवरता आसतात हांव म्हज्या पुलिसेक इन्स्ट्रक्शन दिता पार्किंग करपाक कोणाकूच दिना आनी टील डेट एटलिस्ट तरी ती लायन जी आहा ती क्लियर दवरपाक लायता बट हॅन्स फोर्थ म्हाका दिसता सगळ्या लोकप्रतिनिधी इन्क्लुडींग सरपंच पंच ZP हांच्यांनी म्हणजे प्लॅनिंग जें आसा पळय न्ही तें प्लॅनिंग अशा पद्दतीन बदलूंक लावचें न्ही वीच कॉस्ट फॉर द गव्हर्मेंट आनी ते लोकांचो आतां पर्यंत जे एक्सिडंट जाल्या पळय न्ही ताका खरें म्हणजे सरकार जबाबदार म्हणूंक जायना तुमी त्या खातीर त्या खरें म्हणजे तेन्ना जो प्लॅन चेंज केला पळय न्ही ते जबाबदार आसात स्पीकर सर लास्ट प्रश्न लास्ट क्वेश्चन विचार लास्ट स्पीकर सर सगळे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सगळे एक्सप्लेन केल्ले आहा कितें कशें जालां आनी कशें घडटा तें लास्ट म्हाजो प्रश्न आतां हो फ्लायओव्हर जातलो ह्या फ्लायओव्हराक टायम लागतलो आतां टायम लागल्या कारणान आसा तेच्या पोजिशनान जर आमी ओगी रावले जाल्यार ते तुमी म्हणटा ते थोड्या आमच्या स्थानिकाचो हे इशू आसलो तेंची मिस्टेक आहा पूण आयज जर थंयसर आमी प्रिकॉशन्स घेयना जाल्यार म्हाका दिसता प्रॉब्लम जातलो म्हणजे म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आहा की तुमी कितें प्लॅन केला ते रम्बलर्स घालपाक सायनबोर्ड आनी स्पीड लिमीट इम्पॉर्टंट आहा आनी कॅमेरा जाताले घालपाक इन्स्ट्रक्शन दिला प्रिकॉशन्स घेवपा खातीर आमी थंयसर जे आसा पळय न्ही ट्राफिकूय दवरला थंयसर रम्बलर्स घालपाक लायल्या आनी इवन दो जाता जाल्यार टायम बीन आमी आमी सिग्नल जे आहा पळय न्ही ते प्रपोज करता आनी सिग्नल घालता स्पीकर स्पीड लिमीट मातशी तितक्या पुरती मातशी हे करपाक सायनबोर्डूय लायता आमी आनी पुलीस थंय फक्त होमगार्ड एकटो रावता थंय आनीक घालपाचें आयज जो धारगळचो 2 खांब्या कडेन आयज खूब तेंपूच जालो हांव ताका लागून आमच्या नितीन गडकरीकूय बी निवेदन दिल्लें त्या ब्रिजाक लागून तशेंच हांवें CMाकूय सांगलेलें आनी CMाक पर्सनली रिहर्सल हाडलेलो आनी ताका दाखयल्ले लोकांक काय त्रास जाता ते आनी खुबशे एक्सिडंट जाल्या खऱ्यांनीच एक्सिडंट जाल्या
आयज हे सगळे कोणाक लागून भोगचे पडटा ते तुमकां ऑलरेडी खबर आहा कित्याक ऑलरेडी तो जाल्लो तेंच्यांनी तो कॅन्सील केला पूण कोणाक लागून लोकांची ना आतां कोणाक लागून ते तुमकां खबर पूण तुमी आसतलें. सांगा न्हू आतां कोणाक लागून तोय कोणतो आतां हांवें कोणाक लागून खुबश्यो गोश्टी आतां हें जाल्यो कित्याक आमचो युरिया लेमान एक हे मारलेलो तुमी पळयल्लो आसतलो तो शो मस्ट गो ऑन म्हणजे तेणी इनडायरेक्टली पॉयंट मारलेलो म्हणजे तुमकां कळटलें शो मस्ट गो ऑन ते कितें तें कोणा बाबूक पॉयंट आउट करता हांव तूं नको कोणाक तो मग show युरिया लेमान एक पॉयंट मारलेलो शो मस्ट गो ऑन कितें तें तुमकां पूण खबर तुम्ही आसतलें. म्हणटा ह्या एक हांव मनशाच्या म्हणटा. चुकी लागून सरकाराचे 30 करोड मायज हे जाले आनी लोकांचे सरकाराचे जीव लेगीत गेले ते लोकांचे जीवूय गेले पयशे तरी जीव सेकंडरी पूण important. लोकांचे जीव जीव important आहे. आयज लोक हे सगळे सफर कित्याक लागून जाता आयज हे जब आयज ब्रीज कॅन्सल करून आयज हांगासर सरकाराकूय लॉस केला आनी आमच्या लोक आहा पेडणेचे तांकां आयज सफर जावचें पडटा. पूण हितून फायदो कोणाचो जालो म्हणटा तुमी आतां ह्या फायदो स्लायडीन? कोणाचो जालो फायदो कोणाचोच जावना हे आमी सफर करताय ताका लागून हांवें ऑलरेडी सीएमाक सांगलेलें आनी सीएमान म्हाका ऑलरेडी सांगलेलें कितें ऑलरेडी ते सगळे आमचे टेंडर बी हें जावपाचें आहा आनी ते 101% कित्याक नितीन गडकरी जेन्ना आमचो लिंक रोडाचो हें करपाक येयल्लो इनॉग्रेशन त्या टायमार हांवें ताका सांगलेलें तेणी आपल्या पीएक सांगलेलें की एस फास्ट करून दी म्हणून तेंचे आनी हांव ताका थँक्स म्हणटा आनी तशेंच आमच्या सीएमाकूय थँक्स म्हणटा कित्याक जाता इतले फास्ट जाता तो ब्रीज आमचो जातलो पेडणेचो आमच्या 2 खांब्या कडेन. पूण तेजेर हें सोंपना न्ही कारण कोणाक लागून हें इतकें जालां ताजें हें जावंक तुमी आयज नांव सुद्दां घेवपाक मागना इतलें जावन सुद्दां. हांव तुमकां एकूच सांगता जेन्ना आयज जावं आसा हेज्या पयलीं कोण आहा तो तुमकां खबर कोण आसलें आसलो हेज्या पयलीं कोण आसलो थिंगा हावजान भितर नांव घेवंक जायना हांव अशें. तुका नांव घेयना कित्याक एसेंब्लीन बसून नांव घेवंक ना कित्याक लोकांक कळोंक जालें हांव ओगी कित्याक रावलो सीएमान तेजें नांव घेवंक ना न्हू म्हणून हांव ओगी रावलो. पण हेज्या पयलीं तुमचो आमदार थिंगा हाज्या डेप्युटी पयलीं चीफ कोण मिनिस्टर आसलो न्हू हां तुमी सांगलें ते सारकें ना ना पण तुम्ही नाव सांगा हांव नांव कित्याक घेवं हांव नांव घेयना. पण तुमच्या हितूनले न्हू ते पेडणे आयज आमी सफर जाता एअरपोर्टाकूय लागून खुबश्यो आमच्यो गोश्टी आयज आमकां लोकांक सफर जावचें पडटा. त्या टायमार म्हणटाले खेचून हाडलो कितें खेचून हाडलें पण आयज लोकांक हें सफर जावचें पडटा. आयज तुमकां खबर आसा आयज निगळा सारके गांवांत तें उदक येता बाकीच्यो गोश्टी खूब घडटा. आयज हे पयलीं जायनासलें हे लोकांक हे सफर करिनासले लोक कित्याक आयज इतलीं झाडां मारल्या आयज खुबशे हे चेंज जाला. तुकाय भोगचें पडटा हे आमकां भोगचें पडटा कित्याक जे पयलीं करूंक ना आनी जे पळय आयज रोड पासून केल्या पळय जे हायवे केल्या तुमकां खबर आहा ते आतां प्रोटेक्शन वॉल पासून मोडले कोणाक लागून जाले हे सगळ्यो गोश्टी कित्याक लागून जो पळय प्लॅन आयज हायवेचो आहलो पळय तो प्लॅन सगळ्यांक घेवन तो करूंक ना. जे आमचे आयज सरपंच जाल्ले मेंबर्स जाल्ले लोकांच्या बेनिफिटाक लागून करूंक ना ह्यो ज्यो गोश्टी केल्या पळय ते आपल्या स्वताच्या बेनिफिटाक लागून ह्यो गोश्टी करून घेतल्या आनी आयज आमी लोक सो तेका लागून तूं म्हणटा हो शो मस्ट गो ऑन ब्लेम शो मस्ट गो ऑन तुमकां खबर आसतली